गालिलेयाच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगां भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत झाडां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले खारवी जायशे करतलों. आनी रोखडेच झाडां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, ओड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भावा भयणांनो, आदलो पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो अशें म्हणो, म्हजो हुस्को आनीक क्रिस्तांव जावंक वो न्हय, पूण म्हजो हुस्को क्रिस्तांव आसा ते क्रिस्तांव कशें जियोंक. My concern is not to have more followers of Christ, but that the ones who are there live like Christ. आनी आतांचो पाप साहेब आपलो हुस्को आमकां सगल्यांक परगट कोत्ता. आमी जेजूक परगटूंक जाय आमच्या जिवितांतल्यान. We need to proclaim Christ, otherwise we cannot be called Christians. आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार परगटणार जायना जाल्यार आमी क्रिस्तांव अशें म्हणूंक जायना. आमी कितलीं जाणां आसा एकल्यान आपल्या जिविताचे चालींतल्यान जेजूक परगटलोलो जाल्यार आयज संवसार कितलो बरो आसपाचो. एक तरणाटो अमेरिकाचो स्टुअर्ट लॉंग म्हणून मोंताना ह्या शारांत तो जल्मल्लो. हुशार आनी ताचे मतींत जायतें चलतालें. हांव व्हडलो फामाद जातलों, हांव बरें बरें शिकप करून फुडाराक पावतलों. पूण भितरले भितर ताचें मन कितें तरी खातालेशें. He wasn't happy with himself. आनी एक दीस ताचे मतींत येयलें, हांव म्हज्या जिवितांत जेजूचो पाटलावदार जातलों. ही कल्पना मतींत घोट जावन सेमिनारींत तो रिगलो. शिकता आसतना ताचे बरोबरचे वो ताचे ओळखीचे ताचेर नदर मारून म्हणटाले, वो मस्त भुरगो, ताचें आपोवणें कितलें बरें दिसना. They would doubt his vocation. शिकता आसतना मोटराचो एक उपयोग ताका जावन बरोच गंभीर जालो. आरेचें सिनाल ताका पडलें. आरेन पडलो तो. फाटीं सरलो ना. 2007 ह्या वर्सा तो यादनीक जालो. ओदीक मतींत ओदीक काळजान घोट रिगलें, हांवें जेजूक परगट करूंक जाय. आनी जेजूक परगट करपाक जी भाशेन हांव असो जाल्लो आसा, असल्या मनशांक देवाची गरज, असल्या मनशांची सेवा करूंक हांव वावुरतलों. I will look out to reach out to those in need in the peripheries of life. व्हीलचेअर घेवन वरांची वरां खुमसाराक बसून जे कोण ओस्कोत आसा जिवितांत
पातकां आयकून भोगसून जिवितांत ताणें जायतीं बरीं केलीं. आपल्या जिवितांत जेजूक पुरगोट करीत तो रावलो. भाव भयणांनो, आज भाग्यूत आंद्रे हाची परब करता पवित्र सभा. ओखोण जेजूचो इश्ट, शिमावचो भाव, तो येरांक जेजूशीन हाडटालो. ही वूड इंट्रोड्यूस पीपल टू जीजस. दुसऱ्या दुसऱ्या गांवच्या लोकांक, ग्रेक लोकांक काडून ताणें जेजू मुखार दवरलोले. आपलें जिवीत जेजू खातीर खर्चून जोरून मरून ओखोण जेजूचो पाटलाव तो जालो. वाग्यूंत पावल वायच्या वाचपांत आमकां उगडास करता. खरें म्हणल्यार आपल्या जिवितांत हांवें इतलो जेजूक अणभवला की म्हाका आनीक जेजू शिवाय जिवीत ना. आय डोंट हॅव लायफ विदाउट जीजस. विथ जीजस देर इज मिनींग इन माय लायफ. देरफॉर इट इज नॉट आय हू लिव बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त जियेता म्हज्या जिवितांत. एक मात हें सगळें घडोवंक हांवें जेजूक अणभवला. The most important step in my life is that I have encountered Jesus. आनीक जो कोण जेजूक अणभवता आपल्या जिवितांत, तो देवाचो अणभव, दॅट गॉड एक्सपिरियन्स, ताच्यानूच आपले जिणेंतल्यान जेजूक पुरगोट करूंक जाता. हाका लागून वाग्यून पावलू म्हणटा, हांवें जेजूक पुरगोट करूंक जाय, पूण जेजू म्हज्या काळजांत ना जाल्यार कसो हांव पुरगोट करतलों. पुरगोट केल्लें सगळें आयकोनात, बरें आसा, पूण हांवें जेजूक पुरगोट करपाचें काम हें हांवें फाटीं सरूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी क्रिस्तांवचीं जाल्यार आमी पुरगोटणार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर, ताचे जिविताचेर आमी नदर मारीन जाल्यार एकूच आमकां मेळटलें, तो जेजूक पुरगोट करता. आनी हाका लागून आज आमी हांगा आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियर proclaimed Christ by his life. He turned down his dream and he brought about the dream of Jesus to proclaim to the whole world. आयज म्हज्या जिवितांत हांवें जेजूक अणभवला. गोडेक कसलें दूख, गोडेक पिडा, कसलें वायट, गोडेक कितें बरेंपण जिवितांत घडलां, तातूंतल्यान हांवें जेजूक अणभवला, देवाक अणभवला. आनी होच अणभव म्हज्या जिणेंतल्यान हांव पुरगोट करतां. आनी हो अणभव म्हाका तर आजून मेळोंक ना जाल्यार बरें, कित्याक हांवें तो सोदून काडूंक पडटलो. आनी सोदून काडीसर म्हज्या जिवाक थार आसूंक जायना. आय नीड टू हॅव दॅट गॉड एक्सपिरियन्स इन माय लायफ सो दॅट आय कॅन प्रोक्लेम जीजस. दर मिसाची भेटेंत जेजू आपले मास रगत आमकां वांटीत आसा. हाचो अर्थ कितें? जेजूक बाबाडटान तर आमी वळखता, ताका शेवता, जाल्यार फुडलें काम जेजू करता. आमच्या जिवितांत जेजू बदलो पाडटलो, आमचें जिवीत नवें करतलो. आमी जेजू जातल्या, आमी जेजूक पुरगोट करतल्या. खास तरेन जी भाव भयणां जांकां अदीक आमची गरज आसा, जी समाजान सांडलेलीं आसा, जांच्या जिवितांत तांचो संवसार कबार जाला, असल्या मनशांक तांचें जिवीत ल्हाव करूंक, आसो हाडूंक, तांचें जिवीत जियोंक तांकां आमी आदारीच जावंक. आमी असलीं सांडलेलीं भाव भयणां लागीं हाडून तांकां जेजूशीन, जेजूचो मोग, बोगसणें, काकूत, फेकोवणी आनी बरेंपण तांकां फावो जावचे पासत आमी जेजूचे नीज पुरगोटणार जावया.